वीज खात्याची घाळपणां परत एक फावट उक्ताडार आयल्यांत आनीक एका लायनमॅनाचो जीव गेलो. झाडां बेंदतना ही घडणूक घडिल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. पिडेस्त 26 वर्सां पिरायेचो मंथन आरोसकार. लायनमॅनाचे अशेच जीव वचत रावतले काय खातें हाचेर गंभीरतायेन दखल घेतले? संबंदीत आनीक बळी वचपाची वाट पळयतात काय? लोकांक प्रश्न पडला. अस्नोडा एक दुख्खद अपघात जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळी. सुवातेर झाडांच्यो फांन्यो बेंदतना वीज लागून लायनमॅन हेल्पराचो जीव गेलो. झाडां बेंदपाक वापरिल्लें साधन लायव्ह वीज वायरीच्या संपर्कांत आयिल्ल्यान ही घडणूक घडली अशी माहिती मेळ्ळ्या. पिडेस्त 26 वर्सांचो मंथन आरोसकार हो मावळिंके रावतालो. हे घडणुकेची फुडली चवकशी चालू आसा. इलेक्ट्रीक शॉक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो हुपत चल्ला. हालींच 20 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयिल्लें. एप्रील 2024 वाळशी एका लायनमॅनाक लायटीच्या खांब्यार काम करतना शॉक लागून मरण आयिल्लें. होंडा 70त ट्रान्सफॉर्मराच्या कामा वेळार मोले 70त रावपी एकल्याक मरण आयलें जाल्यार ताचे सयत आशिल्लो दुसरो लायनमॅन जखमी जाल्लो. मरण आयिल्ल्या घडणुकांनी वाड जायत चल्ल्या. ही समस्या गंभीरतायेन केन्ना हाताळटले वय? लायनमॅनाच्या जिवाकडेन हो खेळ चालूच उरतलो काय दखल घेतले? गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार. कोरगांवांतल्या देऊळवाडा वाठारांत आशिल्लो ल्हानसो सांको धोकादायक स्थितीत आसा. आदल्या रेलिंगाचे खांबे उदकांत पडिल्ले दिसतात आनी अवजड वाहनां अजूनय ताचेर येरादारी करतात. देखून थळाव्यांनी गंभीर हुस्को उक्तायला. आयज आमी ह्या ज्या रोडाचेर येयलात, आमचें जें भुमिका देवस्थान कोरगांवां देऊळवाड्यान जें भुमिका देवस्थान आसा थंयसर तेच्या तोंडात फुडें हो रोड आमच्या वयर मसुंडेक गेला आनी थंयसरूच हो साकवो आहा. एक पूल बारीकसो बीच कसो बांदला. पूण हांगासर इतकी हांगासर वायट परिस्थिती जाल्लेली आहा. एक तर पावसान उदक थंय खेळटा, भुरगीं उदक व्हांवता म्हणून थंय पळोवंक येता. सेप्टीक सायडीक कांयच ना. सेप्टीक आसलेलें ऑलरेडी मोडलेलें आहा. जाता तितले बेगीन WRD किंवा जो कोण आमचो हेचो मिनिस्टर आहा तेणी ही तेचेर मातसो तरी विचार करचो आनी जाता तितलें हेचें काम बेगींतल्या बेगीन सुरू करपाचें. दुसरी गजाल, हांगासर गार्बेज उडोवपाची ही जागा न्हू. हांगासर म्हाका दिसता पंचायतीन फलक सुद्दां मारलेली, एक एडवर्टायज मारलेली की हांगासर ही गार्बेज उडोवची न्हू. तरी सुद्दां लोक आयकना. कोण उडयता? हांव म्हणटा कितें, जर कोण दिसता न्हू ताका सरळ फायन घाला. हें असलें ही गार्बेज उडोवपाची जागा. दुसरी गजाल, वयरसून देंवती असल्या कारणान रस्तो तर तो पाडूच पडला. रस्त्याक तें कांयच ना. मसुंडेची जागा. आयज कितलो सुद्दां लोक ते मसुंडेन वयता, भुरगीं वयतात, स्कुलाक वयतात, येतात वयतात. केन्ना गाडी येतली तेंचेर बाबड्यांचेर? तें उदक इतलें उदक थंयसर बसता. वयरसून ती घाण जर मसुंडेची ती घाण जर व्हांवून येवंक शकता त्या हेतून पुलांच्यान. येदो व्हडलो व्हाळटो. जाता तितले बेगीन हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन जाता तितले बेगीन तेचें मातशें काम करपाचें आनी बेगीतल्या बेगीन लोकांक हेचो एक हें दिवपाचें. सरकारची दुर्दशा जाल्ली आहा. हांव सारको करता सरकारान. व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो ट्रक वयता ह्या वाटेन आनी ते कोणा रातचो पडान मरतलो. गाडी सायडीक ही पायपां होती ती बुडयल्ली अशें हय पडलेलें आहा. मजगती कोरगांव पंचायतीन कोयर उडोवप्या आड 5,000 रुपयांचो दंड घालपाची नोटीस बोर्ड लायला खरे, तरी लेगीत सुवातेर व्हडा प्रमाणात कोयर पळोवपाक मेळटा. लोकांक दंड पडपाची लेगीत भिरांत उरली ना वय? गोंय कोयर मुक्त जावपाची चिन्हां मात दिसनात. कमलकार वार्ता राहतो, कमलकाराचो वार्ता ते सगळे वळखीचे मी कसं भियात आमचे हे असतं. रातचो कोणा पडटलो कानाचा काय काय बघ दोन बोर्ड दंड पंचायतीन बोर्ड लायला बघणार ना मग सांग पंचायत लोक खंय व्हळा साकवाल उडयतात सगळे कोण ऐकना ना तो. देऊळवाडा सावन मसनभुयेक जोडपी त्याच पुला मेरेनचो रस्तोय सामको वायट स्थितीत आसा.
ह्या समस्यांच्या रेवाड्यांचेर केन्ना दखल घेतले, लोकांक केन्ना थाकाय मेळटली? गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओंकार देशप्रभू. बेतूल जेटी हो गोंयांतल्या ONGCच्या प्रगत प्रशिक्षण संस्थेन विकसीत केल्लो प्रकल्प आसून अजून बांदकाम चालू आसा. भारत उर्जा सप्तक 2026 वेळार उदकाचेर आदारीत मर्यादीत हालचालीक परवानगी दिवपा खातीर सुरक्षा तपासणी उपरांत जेटी तात्पुरती उक्ती केल्ली, जाल्यार उरिल्ले बांदकाम आनी अपग्रेडेशन अजून चालू आशिल्ले. जेटी अजून पुराय जावंक ना वा अधिकृतपणान उक्ती जावंक ना. हे साल न्हंयच्या मुखार सावन पयस ONGC ATI कॅम्पसाच्या लागीं आसा. बांदकाम करतना ते पोंटून जेटी सुरक्षीत आनी घटमूट करपा खातीर उबारताले. त्या सुमाराक ह्या वाठारात खरेंच वायट हवामान आनी खवदिल्ली दर्याची परिस्थिती आशिल्ली, जाका लागून बांदकाम चालू आशिल्ल्या पोंटूनाचो कांय भाग लुकसाण जाले. लिफ्ट आनी कनेक्टिंग गँगवे सारकिल्ल्या पोंटूनात वचपा खातीर हेर सुविधांचेर परिणाम जावंक ना आनी ते अजूनय बरे स्थितीत आसात. दिल्ल्या स्पश्टीकरणात प्रकल्पाची सद्यस्थिती, घडणुके वेळार कितें जालें, सुधारणा पावलां उबारप आनी सुरक्षा दर्जो आनी अभियांत्रिकी उत्कृश्टता खातीर ONGCची चालू आशिल्ली बांधिलकी हांची खरी म्हायती दिल्या. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. नुस्तें वेवसायांत पयशे आसात आनी ते फक्त गोंयकारांकूच मेळपाक जाय. बेगीनूच नुस्त्या उद्देग खात्या वतीन राज्यांतल्या पारंपारीक नुस्तेमाऱ्यांक विक्रेत्यांक कार्ड दितले आनी ते कार्ड आसप्याकूच राज्यांत नुस्तें विकपाक मेळटलें. पणजेंत नॅशनल फिश फार्मर्स डे निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी घोशणा केली. नुस्त्याचो उद्देग आपल्याच हातांत उरचो म्हणून थळाव्यांनी यत्न करप गरजेचें, हाचेर लेगीत तांणी ह्या वेळार भर दिलो. म्हाका दिसता आमी बरेच जाण थोडे जाण नुस्तें मारपाक वयता, थोडे जाण नुस्तें बाजारांत विकता आनी थोडे जाण गांवांत वचून विकता. बरोबर काय न्हय? थोडे जाण हारकारी आहात. आयज सगळे जाण हांगा आयल्या म्हणजे बाजारांत नुस्तें ना काय? नुस्तें आयज म्हारग आहा. आज ब्रेस्तार ऑफ डे आनी हांव चलो ब्रेस्तारची नुस्त्याक सुटी म्हणपाक जाता. नुस्त्याक सुटी काय आमकां सुटी? आमकां सुटी. म्हणजे लोकांनी नुस्तें खावप ना म्हटलें. म्हाका खूब बरें दिसता की पयलेच फावटी येद्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे नुस्तेकार भाव आनी भयणी ह्यो आज पणजेंतल्या ह्या जिमखाना हॉलांत सगळे जाण जमल्या. येदो व्हडलो कार्यक्रम सगळ्या जाणांक एकत्र हाडपाचो सरकारान हाज्या पयलीं केन्ना करूंक नाशिल्लो. हांवें पयलेच फावटी म्हज्या मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर आनी ताच्या डिपार्टमेंटाक म्हटलें की आमी जर सगळ्या नुस्तेकारांक जर एकत्र आपयले आनी तांच्या मदीं जर अवेरनेस घडोवन हाडलें जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण हो एकमेव धंदो आयज पर्यंत 100% निदान गोंयकारांच्या हातीन आसा काय ना? सरकारानूय बी थोडेशो हांवें प्रत्येकाक सांगलां की आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचे की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता, तो ट्रेडिशनली कितलींशींच वर्सां विकता, मागीर तो ताका म्युन्सिपाल्टीचो सोंपो आसूनी किंवा पंचायतीचो सोंपो आसूनी हो ताका घेवपाक. बट ताज्या भायर जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवतलो आसत आनी हे कार्ड कोणाक दिवप जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय. निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी. ह्या बिझनेसांत पयशे आसात, हे पयशे आमच्या गोंयकाराकूच मेळचे. ते जर एकदां भायल्याक कळात पयशे आहा म्हणून जाल्यार ते सगळे पयशे तांकां मेळटले. कंपल्सरी सांगलां. म्हणजे म्युन्सिपाल्टी आसतले इवन दो ज्याच्या कडेन कार्ड ना तुमी पुलिशेक कंप्लेन करात, ताका धरून भितर उडोवंक येता ताच्या पाटल्या सहीत, एकदम पाटल्या सहीत व्हरून उडोवंक येता परमनंटली. तेंची कार्डां कट करता ज्याच्या कडेन 15 वर्सांचे ना जाल्यार कट करून उडय, रेजिडन्स ना जाल्यार. आयक ते कित्याक केला सांगता हांव. ते तांकांय कार्डां बी आमच्याच नुस्तेकारांनी दिल्या, सरकारान दिवंक ना. आमीच तांकां रेजिडन्स दिल्या, आपल्या नांवाचेर कार्डां दिल्या. ते बंद करात, सगळे बंद करात. ताका लागून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा. कारण हो एकमेव बिझनेस मागे
ताजें नुस्तें विकूनी, जितें नुस्तें विकूनी किंवा सुकें नुस्तें विकूनी, हे सगळें नुस्तें जें आहा पळय न्ही, हें जर गोंयकारांनी विकीत आनी ट्रेडिशनली म्हणजे खूब पयलींच्यान हें नुस्तें विकीत येयल्या, जनरेशन टू जनरेशन विकतात. एकट्याचे तिसरे जनरेशन आहात नुस्तें विकपाच्या धंद्यान, आनी ताका लागून तें सांबाळपाक जाय. आनी ताकाच लागून आमी कित्याक म्हणटा, कारण हितून दोन गजाली आसा. आमी ताका म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी म्हणजे पयशे आयले, आनी आमी आमचे ट्रेडिशनल फूड, फीश करी रायस, आमकां नुस्त्या शिवाय जेवण वचना, एकूय दीस वचना, तरी ब्रेस्तारचे कशें तरी जेयता. ओके, ताका लागूनच, कारण कशें आसा, आमी जें खाता हें निदान तें आमकां बरें मेळचें, क्वॉलिटी मेळचें, आनी म्हणून ताकाच लागून आमी आज जी स्कीम लॉन्च केली. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. भारतीय रस्तो काँग्रेसीची 237वी मध्यावधी कावन्सिल बसका गोंयांत सुरू जाली. तातूंत देशभरांतले धोरण निर्माते, अभियंते आनी मुळावी बांदावळ तज्ञ एकठांय आयले. गोंय सुरक्षीत, हुशार आनी फुडाराक तयार रस्तो मुळावी बांदावळ बांदपाक कटिबद्ध आसा. भारताचे रस्ते आनी महामार्गाचे जाळे घटमूट करपा खातीर नवनिर्माण, संशोधन आनी उत्तम पद्दतींचेर हे बसकेन भर दितले. 4 दिसांच्या कार्यावळीचे उक्तावण करतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. भारतीय रस्तो काँग्रेसीन गोंय भौशीक बांदकाम खात्याच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या ह्या 4 दिसांच्या कार्यावळींत भारतभरांतल्या तज्ञांनी एकठांय येवन रस्ते आनी महामार्गाच्या मुळाव्या साधन सुविधांचो फुडारा-विशीं विचार केला. It gives me the immense pleasure to welcome all of you to Goa for the 237th Midterm Council meeting of the Indian Road Congress. Your presence here reflects our shared commitment towards building a stronger, safer and more connected India. Whenever a nation progresses, the first sign of the development is seen on its road. The roads created the economic growth and also improves quality of life. That is why the infrastructure has become one of the biggest priority of both the Government of India and the Government of Goa. Friends, over the last decade, Goa has witnessed one of the biggest infrastructure transformation in its history. This transformation is possible because of the strong partnership between the Government of Goa and Government of India. Earlier, during the Congress government, the road infrastructure along with the other development had taken a backseat in the entire nation, and the roads in the Goa were no different. With the utter lack of the finance from the Congress-led central government, the infrastructure development in the Goa was next to none. And now, under the visionary leadership of the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, and with the support of the Honorable Union Minister Shri Nitin Gadkari ji, Goa's road infrastructure has moved from planning to execution, and from the congestion to connectivity, and from the aspiration to achievement. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. अध्यात्म आनी समकालीन आवाजाचो मेळ घालपी एक आगळीच संगीत सांज पणजेन जावपाची आसा. अनुभूती नांवाच्या ह्या लायव्ह सादरीकरणांत द हार्ट ऑफ अ जोगन बँड आसतलो, जो प्रेक्षकांक संगीत, ध्यान आणि आत्मजागृताय हांचे वरवीं एक सर्जनशील प्रवास दितलो. Press media friends, Anubhuti, a groundbreaking live musical performance is being organized on Friday, 17 July, 6 p.m. at Master Dinanath Mangeshkar Kala Mandir, Kala Academy, Panaji, Goa. The unique performance of the Heart of a Jogan Band transcends traditional concert boundaries and synergies, the vibration of ancient mantras with the dynamics of contemporary electronic, ambient and world music. Tickets for the Anubhuti performance are available online. So all of you can attend this program. To tell you frankly, Anubhuti ho ek spiritual program जावन आसा, and we all Goans love spiritual programs. So I urge all the Goans to participate and attend this beautiful program at Kala Academy. Thank you very much. It is appealing to youngsters also.
पण सगळे तरणाटे जे आसा कितें हे जे श्लोक आसात मंत्र आसात प्रार्थना आसात तांकां जे चाली लायल्या त्यो सारक्यो लोकांक आवडटल्यो अशें आसा. लोक ताळ्यो मारताले, थोडे ढोलताले, थोडे नाचताले, अशा तरेचो एक्सपिरियन्स तो म्हणून अनुभूती त्या खातीर. He is full. We come from that fullness. And we will go back to that fullness. Everything is full. Everything is infinite in this universe. This is the core meaning of this. So everything is full. We must have listened to many speakers saying that manifestation, everything, you are enough. And you know all that. Whatever you wish, you will get it from the universe. So the same thing is there, written in our scriptures very, very long time ago, and it means this, that you have come from that fullness. One day you will go into that fullness, and whatever you are enjoying here is also fullness. I'm the drummer for this Heartful Juvan band. So, like Tanvi ma'am mentioned, that Anubhuti is an experience. I would call it as a deep experience, you know. So, being a drummer, my responsibility is to convey the rhythm in a devotional way, right? And the experience, what I felt while performing with the band, is basically the divine power, spiritual power, and I could see we the band connecting to the people, and not only like elderly people or such, like even the kids, and all the age. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार.